नमस्कार, समस्त गोंयकारांक नमस्कार. आज क्रिसमस. सबंद जगभर क्रिसमस मोठ्या उमेदीन मनयतात. गोंयांत सुद्दां सगळ्या जाती धर्माचे लोक वांगडा एकठांय रावन क्रिसमस मनयतात. हांव क्रिसमसाच्यो सबंद गोंयकारांक हार्दीक शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांच्या जिवनान बऱ्या तरेचो उजवाड जावचो आनी सगळे सुखी समाधानी आसचे अशा तरेची देवा कडेन मागणी करता. सगळ्यांक क्रिसमसाच्यो शुभेच्छा. आज अटल बिहारी वाजपेयीजी हांची जयंती आणि योगायोगात न्ही तर सामकें ठरोवन अटल बिहारी वाजपेयीजी हांच्या जयंतीच्या निमित्तान सांखळेच्या बस स्टँडाचें उक्तावण जावचें म्हणून ह्याच दिसा ठरोवन आमी केल्लें आसा. आयच्या ह्या बऱ्या दिसा ज्यांच्यांनी देशाच्या विकासात आणि विशेष करून रुरल डेव्हलपमेंटात आमी म्हणटा की प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजना ज्यांच्या विजनरी नजरेंतल्यान तांच्या सरकाराच्या कार्यकाळात, मागीर ते 13 दिसाचें सरकार आसूनी, 13 म्हयन्याचें सरकार आसूनी, बट ज्यांच्यांनी विजन पळयल्लें तेन्ना की ह्या ग्रामीण भागाचो विकास जावपाक जाय म्हणून तांच्यांनी जवळपास प्रधानमंत्री सडक योजना आणि जवळपास ग्रामीण भागातली दळणवळण फुडें वचपाक जाय तांच्या विजनरी नजरेंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात तेन्ना देशांतल्या ग्रामीण भागांतलो विकास फुडें विकास सुरवात जाल्ली आणि तोच विकास आज फुडें वयता आसतना पुराय देशांत अशा पद्दतीचो विकास जाता आसतना मोदीजीच्या टेन्युअरात आमी पळयता आणि सांगपाक खूब खोस भोगता. हांव गोंयभरच्या विकासाचेर उलोवचो ना. आज विशेष करून सांखळेंत आमी ह्या बस स्टँडाच्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक हजर आसा. गोवा के सभी लोगों को, देश के लोगों को, दुनिया भर के लोगों को क्रिसमस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं. और मैं प्रभु से प्रार्थना करता हूं कि आने वाला साल आपके और आपके पूरे परिवार के लिए बहुत बहुत मंगल लेके आए, बहुत खुशियां लेके आए, आपकी मनोकामना पूरी हो और हम सब लोगों को कोरोना से मुक्ति मिले इस नए साल के अंदर. We are in the festive season. Today is Christmas. I take this opportunity to wish you and your family a Merry Christmas and a great year 2022. तुमच्या सगळ्यांकडे मागता की जशें आमी क्रिसमस सेलिब्रेट करता, नवें वर्स येता and we'll have lot of programs and functions, let us all behave with caution. The Omicron virus is out and the world is again looking at a virus which can be a pandemic in days to come. As Goans, let us be responsible, act responsible. Let us wear our masks, sanitize ourselves, keep the social distance, and ensure that as we celebrate Christmas very nicely, we also take care of our near and dear ones to ensure that we celebrate it safely also. Wish you all a Merry Christmas once again. नमस्कार, समस्त गोंयकारांक नमस्कार. आज क्रिसमस. सबंद जगभर क्रिसमस मोठ्या उमेदीन मनयतात. गोंयांत सुद्दां सगळ्या जाती धर्माचे लोक वांगडा एकठांय रावन क्रिसमस मनयतात. हांव क्रिसमसाच्यो सबंद गोंयकारांक हार्दीक शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांच्या जिवनान बऱ्या तरेचो उजवाड जावचो आनी सगळे सुखी समाधानी आसचे अशा तरेची देवा कडेन मागणी करता. सगळ्यांक क्रिसमसाच्यो शुभेच्छा.